नमस्कार. प्रजासत्ताक दिसाचे पूर्वसांजेर आकाशवाणी घेवन येता सर्व भाषा कवी संमेलन 2022. सगळ्या भारतीय भासांतल्या साहित्याक कवितेच्या रुपान दर एका राज्यान तोखेवप आनी सृजनात्मक कला वाडीक लागप ह्या हेतून आकाशवाणी घडोवन हाडटा सर्व भाषा कवी संमेलन. 1956 वर्सा सावन चलून आयिल्ली ही आकाशवाणीची परंपरा भावनीक, साहित्यीक, सामाजीक आनी पारंपारीक राष्ट्रीय एकचार वाडीक लागचो होच हेतू मुखार दवरून असो हो आकाशवाणीचो कविता उत्सव. प्रजासत्ताक दिसाचे पूर्व सांजेर भारतभर आकाशवाणीची केंद्रां हें कवी संमेलन प्रसारीत करतात. हातूंत 22 भासांतल्या 23 कवितांचो आस्वाद रसिकांक घेवपाक मेळटा. सगळ्या भारतीय भासांची जननी म्हळ्यार संस्कृत. हे भाशेंतल्यान कितल्याशाच भारतीय भासांची उत्पत्ती आनी उत्क्रांती जाली. म्हणूनच सगळ्यान पयलो मान संस्कृत भाशेक. शब्दांचो आनी भावनांचो सृजनात्मक गुलदस्ता भेटयता संस्कृत कवी डॉक्टर केशव देव. आयकुया तांची ही कविता स्वतंत्र भारतस्य महिमा. नमस्कारः. स्वतंत्र भारतस्य महिमा. स्वतंत्रो मे देशो वानि सकल देशोत्पलनिभो निजं मन्ये जन्म प्रतिपदमतश्चात्र महितम् अये गोष्ठी प्रेष्ठा गुणिगणगरिष्ठाः कविवराः वरं भोग्यं भाग्यं मम सदृशमेवास्ति भवताम्. प्रजातन्त्रेष्वेव प्रथमगणनोक्ता जनतते स्तदर्थं देशेऽस्मिन् सकलजनचिन्ता हि विहिता. गुणज्ञाग्रे गण्या अथ निखिलशिल्पादिगुणिनो लभन्ते सम्मानं श्रमजनितघर्मांशुरचिताः. प्रसिद्धं लोकेऽस्मिन् विविधमहिमैवातरपदम् विचारः सर्वेषामनुमत इहाप्यार्थसुखदः. कवीनां काव्येष्वातुरजनमनोदुःखरचना शिवं शश्वत् रम्यं सुखदमपि रूपं प्रथयति. अहो नित्यं वैज्ञानिक इह नवोद्भावन परो जनाः दर्शं पुलकितशरीराः प्रमुदिताः. दिवं चान्द्रं यानं प्रविशति भृशं विस्मयकरम् ततो वासः शक्यो वानि गृहपतेर्मङ्गल भुवि.
अतीव श्रेष्ठा संगणकसुविधा सुप्रचलिता जगत् सर्वं हस्ते धृतमिव नु दूरस्थितमपि समायातानैके नवनवपदार्थाः सुफलदा स्ततो मन्ये देशो कालित विभूता प्राप्तिमुदितः कदाप्याविष्कारोऽतितरविवृतो मङ्गलकरः प्रतिस्पर्धी ज्ञानं जनमनसि भीतिं जनयति समाधानं तस्मात् समनुसरणीयं सुमतिभिरयं देशो दमरतनुतां चन्द्र रविवत् सदा विद्वत् वर्गो बुध सदसि नूत्नोद्भवपरः सुरम्यं साहित्यं समयरचितं स्थापयति च कलायां नैपुण्यं श्रमपरकतां ज्ञानपटुतां गुणाः सन्त्येवं मे प्रथितमहिमानो भुवि पराः गुणाः सन्त्येवं मे प्रथितमहिमानो भुवि पराः साधुवादाः. ही आशिल्ली संस्कृत कविता डॉक्टर केशवदेव हांची. हे संस्कृत कवितेचो कोंकणी अणकार आतां ऐकुया. अणकार केला प्रकाश नायक हांणी. हो स्वतंत्र देश म्हजो साळकावरी सोबीत सुंदर समजन हें भाग्य म्हजें जल्माक आयलो हांव हे भुयेर. हो स्वतंत्र देश म्हजो साळकावरी सोबीत सुंदर समजन हें भाग्य म्हजें जल्माक आयलो हांव हे भुयेर. हेच भुयेर जल्माक आयले स्वामी आनी बुद्धिजिवी. जल्मा आयले हांगा श्रेष्ठ आनी ज्येश्ठ कवी. हेच भुयेर जल्मा आयले स्वामी आनी बुद्धिजिवी. जल्मा आयल्या हांगा श्रेष्ठ आनी ज्येश्ठ कवी. तांचो हे भुयेर जल्म हेंच आमचें परम भाग्यम. तांचो हे भुयेर जल्म हेंच आमचें परम भाग्यम. गणतंत्र देशा मदीं सच्ची एक चिंता. दिसान दीस वाडटी लोकसंख्या जनता. गणतंत्र देशा मदीं सच्ची एक चिंता. दिसान दीस वाडटी लोकसंख्या जनता. तरी कश्टांचे निर्मणेंतल्यान घामाच्या थेम्या थेम्यांतल्यान आदर सन्मानाक पात्र जातात गुणीजन कलाकार तांच्या समेस्त शिल्प आनी हेर कलांतल्यान. तरी कश्टांचे निर्मणेंतल्यान घामाच्या थेम्या थेम्यांतल्यान आदर सन्मानाक पात्र जातात गुणीजन कलाकार तांच्या समेस्त शिल्प आनी हेर कलांतल्यान. ह्या देशांतल्या आनंद यात्रीक संवसारांत आदराची सुवात. ह्या देशांतल्या आनंद यात्रीक संवसारांत आदराची सुवात. पिडीत दुखी लोकांक सुखाचो अणभव दीत दुखी दुबळे लोक कवींच्या काव्यात मानसीक दुखाची रचना काव्य बरयत अखंड कल्याणाची मनरिजवणीची रीत सुखाचें गीत रचित अनुभूती अद्भुत. ह्या देशांतल्या आनंद यात्रीक संवसारांत आदराची सुवात. पिडीत दुखी लोकांक सुखाचो अणभव दीत दुखी दुबळे लोक कवींच्या काव्यात मानसीक दुखाची रचना काव्य बरयत अखंड कल्याणाची मनरिजवणीची रीत सुखाचें गीत रचित अनुभूती अद्भुत. नित्य नवे सोद वैज्ञानीक लायतात. आंगा आंगार काटे फुलतात. खोशयेची ल्हारां खेळटात. हें न्हय गा अजाप मळबात उदेला सोबीत चंद्रयान. हे भुंयपुतानू तुमी करात आतां मंगळाचेर प्रयाण.
नित्य नवे सोद वैज्ञानिक लायतात, आंगार काटे फुलतात, खोशेची ल्हारां खेळटात. हें न्हय गा अजाप मळबात, उदेला सोबीत चंद्रयान. हे भुंयपुतानो, तुमी करात आतां मंगळाचेर प्रयाण. संगणकाची उज्वल सुविधा दर दिसा फळटा फुलता हांगा. संवसारांतल्यो सगल्यो वस्तू आयल्यात वर्तमानांत आमचे मुठीत. कितलेशेच आयल्यात फळादीक नवे सोबीत सुंदर उपहार. संगणकाची उज्वल सुविधा दर दिसा फळटा फुलता हांगा. संवसारांतल्यो सगल्यो वस्तू आयल्यात वर्तमानांत आमचे मुठीत. कितलेशेच आयल्यात फळादीक नवे सोबीत सुंदर उपहार. कांय सोद वायट परिणाम तर दिवचे नात न्हय, असो मनात कित्याक येवचो दुबाव आनी भंय. कांय सोद वायट परिणाम तर दिवचे नात न्हय, असो मनात कित्याक येवचो दुबाव आनी भंय. बुद्धिजिवीक आतां अशा परिणामांचो सोद लावंक जाय, जातूंतल्यान ह्या सोदाक अमरत्व मेळटलें, जे परी मळबात चंद्र आनी सूर्य. बुद्धिजिवीक आतां अशा परिणामांचो सोद लावंक जाय, जातूंतल्यान ह्या सोदाक अमरत्व मेळटलें, जे परी मळबात चंद्र आनी सूर्य. म्हाका आसा बुद्धिजिवींचो अभिमान, जे रस्तात नव्यो नव्यो रचना गुल्ल जावन. म्हाका आसा बुद्धिजिवींचो अभिमान, ज्या रस्तात नव्यो नव्यो रचना गुल्ल जावन. रस्तात कवी काव्य विद्येच्या आदारान, रस्तात उचेलें साहित्य मेळयत नामना आनी नाम. रस्तात कवी काव्य विद्येच्या आदारान, रस्तात उचेलें साहित्य मेळयत नामना आनी मान. जे कलेत अग्रेसर कश्ट आनी जाण हांच्या बळग्यार बुद्धिजिवी लोक दाखयत आपली ताक आनी शक्त, नामनेक पाविल्ले अशे कलागुण. जे कलेत अग्रेसर कश्ट आनी जाण हांच्या बळग्यार बुद्धिजिवी लोक दाखयत आपली ताक आनी शक्त, नामनेक पाविल्ले अशे कलागुण. म्हज्या भारत देशाचे धर्तरेचे कुशीत फकत जय जयकार, फकत म्हज्या देशाचो जय जयकार. म्हज्या भारत देशाचे धर्तरेचे कुशीत फकत जय जयकार, फकत म्हज्या देशाचो जय जयकार, म्हज्या देशाचो जय जयकार. डॉक्टर केशव देव हांचे संस्कृत कवितेचो प्रकाश नायक हांणी केल्लो कोंकणी अणकार आमी आयकलो. सर्व भाशा कवी संमेलनांत ह्या उपरांतची कविता आसामी भाशेंतली. ओकोखोर बारांदा ओस्ताभ मोनी सायकिया हांची ही आसामी कविता कोंकणी अणकार सखाराम बोरकार हांचो. অসুখৰ বাৰান্দা. এটা অসুখে মোক এই বাৰান্দাখনত বহুৱাই থৈছে. আৰামী চকী আৰু আলপৈচানৰ ঔষধে কাম দিয়া নাই. বাটৰ বাটৰুৱাই ৰিঙিয়াই মোৰ বুকুৰ বাতৰি আজৰি লৈ যায়. এই বাৰান্দাখন অসুখৰ বাবেই সাজিছিলোঁ. মোৰ আয়ুসৰ জোখেৰে দীঘ আৰু প্ৰস্থ. ইয়াৰ ভেটিত বহি চাব পাৰোঁ যাতে জীৱনবোধৰ সূৰ্য. মোৰ কি অসুখ মানুহে কাষলৈ আহি সোধে. সহানুভূতিয়ে জুলুকাৰে আশ্বস্ত কৰিব খোজে. অসুখী মন এটা কঢ়িয়াই আকৌ অহা বাটেৰে গুচি যায়. অসুখ হ'বলৈকে মই কি জানি উপজিছিলোঁ. আয়ু আছিল তমময় অসুখীয়া. দেউতাই দিছিলে সান্তনাৰ প্ৰতি কপাল তিয়াই. কেতিয়া আৰম্ভ হ'ল মোৰ অসুখ, মনত পেলাব খুজি হাৰি যাওঁ. অসুখ অসুখ বুলি दुयेंसाचो वारान. तळणी नापाওঁ. एका दुयेंसान म्हाका ह्या वारांदाचेर बसयला. মোৰ वॉल्तेर आनी वखदांचो म्हजेर कांयच उपाय जायना. रस्त्या वयल्यान वचपी उलो मारीत म्हजी खबर घेवन वतात. অসুখ হয়. हो वारान हांवें दुयेंसा खातीरूच बांदला. म्हज्या पिराये भशेन लांब आनी रुंद. हाच्या बुन्यादीचेर बसून हांव पळयतां जिणेच्या सारतत्वाची विरताय. म्हाका कसलें दुयेंस आसा हें लोक म्हज्या म्हऱ्यांत येवन विचारतात. म्हज्या दुखांत वांटेकार जाल्ल्याचें सांगतात. मागीर दुखी मनान आपल्या वाटेन वतात. हें दुयेंस भोगपाकच हांवें जल्म घेतला जावंक जाय. म्हजी आवय चडशी दुयेंतच आसताली. बापूय धीर दीत भिजयतालो तिचें माथें. हें दुयेंस म्हाका केन्ना सावन जालें ताजी म्हाका यादूच जायना. दुयेंत आशिल्ल्यान म्हाका सुसेग मेळना. दिसान दीस हें म्हजें दुयेंस पातळत आसा लोकां मेरेन. म्हजे भशेनूच बाकीच्या कडेन दुयेंसाचो वारान आसूंक जाय. दुयेंसाची लक्षणां सावकास सुरक्षा कवच भिदत वतात. दुयेंसाच्या वारांदांत बसून आतां कोण कोणाक उलो मारतलो, कोण कसो सुरक्षीत उरतलो. ह्या दुयेंसान म्हाका दुयेंत करूनय जितो दवरला. मरतकीच लेगीत हांव ह्या चिरकालीन दुयेंसाचो हेरास्तार जातलो.
आसामी भाशेंतल्या कवितेचो कोंकणी अणकार आमी आयकलो. उडिया भाशेंतली कविता आतां आयकुया. बापा बारा गाच्छा. डॉक्टर तुहिनान सुरत हांची ही कविता कोंकणी अणकार चंद्रिका पाडगांवकार हांणी केला. ବାପାଙ୍କ କଥା ମନେ ପଡ଼ିଲେ ମୋତେ ଦିଶିଯାଏ ଗାଁ ମୁଣ୍ଡର ସେଇ ଝାଞ୍ଜି ଝାଉଁଳା ବରଗଛ। ଅଝଟିଆ ଅମାନିଆ ଚାହିଦାର ଦାଉ ଦାଉ ଖରାକୁ ଶୀତଳ ନୀରବତାରେ କୋଳେଇ ନିଏ ବରଗଛ। ଯେମିତି ଆମ ଉଦଣ୍ଡପଣକୁ ସ୍ୱପ୍ନ ଜଡ଼ଉ ଛାତିରେ ଜାବୁଡ଼ି ଧରନ୍ତି ବାପା। ଚଢ଼େଇ ଚପଳ ଅସଂଯତ ଲୀଳାୟନକୁ ଦ୍ୱିପହର ଖରା ଯେବେ ଡାକି ଆଣେ ବୈଶାଖୀ ଧୁମାଳ। ଗଛରୁ ଖସି ପଡ଼େ ପକ୍ଷୀ ବସା ପତ୍ର ଆଉ ଡାଳ। ଆମ ଉଦାମ କୈଶୋରର ମାୟା ମଞ୍ଚରେ ସମସ୍ତଙ୍କ ଅଗୋଚରେ ବାପା ଝରେଇ ଦିଅନ୍ତି କେଇ ଟୋପା ଲୁହ ଅଭାବୀ ଜୀବନର। ବରଗଛ ଝାଉଁଳି ପଡ଼େ ଝାଞ୍ଜିରେ, ବାପା ନୀରବି ଯାନ୍ତି ଅଭାବରେ। ବରଗଛକୁ ଖରା କି ଧୁମାଳ କ'ଣ ବୁକେଇ ପଡ଼ିବ? ତା ଭଙ୍ଗା ଡାଳ ତ ଆସନ୍ତା କାଲିର ଓହ। म्हाका म्हज्या पापाची याद येता तेन्ना म्हजे नदरे मुखार उबो रावता तो म्हज्या गांवच्या शिमेवयलो कडकडीत वतान उबो आशिल्लो भव्य असो वडारूख. तटस्थ खंबीरपणान रखरखत्या वताचो हुलोप शांत मोन्यांनी सोसून घेता हो वडारूख. ह्या वडारुखावरी आमचे उदंडतायेक सपनांनी भरिल्ल्या आपल्या हड्ड्या गोपांत वेंगावन घेता म्हजो पापा. चिवचिवत्या चिमण्या पाखरांच्या घोटेरांक जेन्ना सुर्याच्या कडकडीत वता वांगडा निश्ठूर वैशाखी चक्री मोडांत घेराव घालता तेन्ना रुखावयले घोटेर पानां आनी खांदयो तुटून पडटात अति हुंवाराच्या भारान. तेन्ना पापा सगळ्यांच्यो चुकोवन नदरो व्हावयता कितलींशींच दुकां उणिवो आनी अभावी खिणांच्या आसतात तातून कितल्योश्योच व्यथा. तेन्ना पापा सगळ्यांच्यो चुकोवन नदरो व्हावयता कितलींशींच दुकां उणिवो आनी अभावी खिणांच्यो आसतात तातून कितल्योश्योच व्यथा. वड बावता हुलोपाक लागून. पापा सोंसता सामको ओग्गी रावून. वडारुखाक वत भोंवर बागोवपाक शकतात वय केन्ना? ह्या वडारुखाक वत भोंवर बागोवपाक शकतात वय केन्ना? ताच्यो बागवल्ल्यो खांदयो म्हळ्यार फाल्याची घट्ट पाळा मुळां. आनी मुळां. कसल्याच अभावांक भिवून पापा केन्ना तुटले वय? तांची दुकां ही तर आमच्या परजळट्या जिविताचे फांतोडेर पडिल्ले दवाचे थेंबे. पापा सर्जनतायेचो वडारूख. उणिवांचेर मात करून शांत निरव अशें वात्सल्य ममतेचें उपाट सूख. पापा जिविताचे वाटेर हुमेल्ल्या थकिल्ल्या पांथस्तां खातीर बोध घडोवपी मधुर संगीत. पापाची याद येतकीर म्हज्या नदरे मुखार येता गांवचे शिमेर आशिल्लो कडकडीत वतान उबो आशिल्लो 5वो 4 वडारूख. पापाची याद येतकीर म्हज्या नदरे मुखार येता गांवचे शिमेर आशिल्लो कडकडीत वतान उबो आशिल्लो 5वो 4 वडारूख, जो मळबावरी अनंत भुजां पसरावन उबो आसा झेतान. जिविताचे अमूल्य संकेत दिवपाच्या हेतान. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान तुमी आयकतात सर्व भाषा कवी संमेलन 2022. जागते रहो. मंसूर उस्मानी हांची उर्दू कविता. कोंकणी अणकार केला संजीव वेरेकार हांणी.
बुझने न दो चरागे वफा, जागते रहो, पागल हुई है अब के हवा, जागते रहो। बुझने न दो चरागे वफा, जागते रहो, पागल हुई है अब के हवा, जागते रहो। और शेर है कि सजदों में है खुलूस, तो फिर चांदनी के साथ। सजदों में है खुलूस, तो फिर चांदनी के साथ। उतरेगा आंगनों में खुदा, जागते रहो। उतरेगा आंगनों में खुदा, जागते रहो। पागल हुई है अब के हवा, जागते रहो। ख़ास तौर से मुलाहिज़ा करें कि अल्फाज सो ना जाएं किताबों को ओढ़कर। अल्फाज सो ना जाएं किताबों को ओढ़कर। दानिशवराने कौम ज़रा जागते रहो। दानिशवराने कौम ज़रा जागते रहो। अल्फाज सो ना जाएं किताबों को ओढ़कर। नाका दिवक पालोक दिवो, नाका दिवक पालोक दिवो, जागो राव जागो, आता वारोय जाला पिसो, म्हणून जागो राव जागो. तुजे प्रार्थनेत असल्यार बळ, तुजे प्रार्थनेत असल्यार बळ, देव लेगीत देंवतलो सकयल. तुमची उतर फुलां फुकट वचूंक दिव नाकात. समाजांतल्या विचारवंतांनो जागे रावात जागे. जेन्ना म्हजे लेखणेक येतली झेम, जेन्ना म्हजे लेखणेक येतली झेम, तेन्ना म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकांय सांगतलीं. जागो राव जागो, मनसूर जागो राव. हेंच तुजें कर्म, तुज्या उतरांचो दिवो जळ मेरेन. जागो राव जागो. ह्या उपरांतची ही कविता उरू गड्डिगेय मेले बोलू, महादेवा शंकनापुरा हांची कन्नडा कविता. कवितेचो कोंकणी अणकार हर्षा शेटये हांणी केला. ನನ್ನ ಕವಿತೆಯ ಶೀರ್ಷಿಕೆ ಉರಿಗದ್ದಿಗೆ ಮೇಲೆ ಬೋಳು ಜಂಗಮನ ತಂಬೂರಿ ಪದ. ಕೇಳು ಕೇಳು ನನ್ನ ಕಂದ ನಿಜ ಶರಣೆ ನೀಲಮ್ಮ, ಮಲ್ಲಿಗೆ ಮಾದೇವಿ ಮಗ ನರಬಲಿ ನಗು ನಗುತ ಎದ್ದು ಬರಲಿ. ಕಲ್ಲು ಬಸವ ಗುಟುರಾಕಿ ಕಲ್ಲು ಸಕ್ಕರೆ ಮಾತಾಡಲಿ. ಹಾಳಾದ ಆದಿಕಲ್ಯಾಣ ನಾಳೆ ಹಾಲು ಸಾಗರ ಆಗಲವ್ವ. ಅಂದು ಹಾಡಿದ ಹಾಡು ಅಲ್ಲೇ ಅಲೆದಾಡುತ್ತಿದೆ ಇನ್ನು. ಅಟ್ಟಿ ಆಕಾಶವ ದಾಟಿ ಕೇರಿ ಒಳಗಲ ಅರಳಿ ಮರದ ತಂಪು ನೆರಳಾಗಿ ತೆವಳುತ್ತ. ಎಂದೋ ಅವ್ವ ಗಲ್ಲದ ಮೇಲೆ ಹರಿಸಿದ್ದ ಹಾಲು ಬೆಲ್ಲದ ಪಾಕ ಹೆಪ್ಪುಗಟ್ಟಿದೆ ಇಷ್ಟು ವರುಷ ಕಳೆದರು. ತುತ್ತು ತುತ್ತಿಗೂ ಅಮೃತದ ಮತಿಯಾಗಿ ಅವ್ವ ಗಲ್ಲದ ಮೇಲೆ ಹರಿಸಿದ್ದ ಹಾಲು ಬೆಲ್ಲದ ಪಾಕ ಹೆಪ್ಪುಗಟ್ಟಿದೆ ಇಷ್ಟು ವರುಷ ಕಳೆದರು. ಅಯ್ಯ ರಸಸಿದ್ದನೆ ऐक सत ऐक म्हजे धुवे शरणे निलम्मा. ऋषी सिद्धने बळी गेल्लो मल्लिगे महादेवीचो पूत हसत हसत उठून येऊ. पाशाणी नंदी मुमुरको हसत गोड गोड उलोवू. भग्न जाल्ले पुरविल्लें कल्याण शार वैभवाच्या दुदा सागरान भरू. त्या काळात गायिल्लें गीत अजून घुमत आसा. वाड्या वाड्यांतल्यान मळबाचे दिकेन ल्हार कशें पायणी पायणींतल्यान पिपळाच्या शितळ सावळेंतल्यान. केन्ना काळार आवयन गालार गळयल्लो दुदा गोडाचो पाक इतल्या वर्सांनी दाट जाला आतां. थेम्या थेम्यांतल्यान बुदवंतकायेचे अमृत चोखत. हे सिद्ध पुरुषा, हे सत्पुरुषा, पाताळांतल्यान कमळ कसो वयर सरत भुयेक वेंगायत मळबाक तेंकलो तूं. असो कित्याक तुजो परमळ नाका तोंडाच्या चोयवटेन घुंवता. चामडे गुठलायिल्लो, जटा, फुलांची माळ आनी त्रिशूल घेवन हय न्हयसो कोण तो? लिंगय्या, चनय्या, रित्या पोटान 3 घोटान भांगेचो तूं रासभर धुंवर पिलो. द्रवीड देशांत विस्मिताचें प्रतीक तूं. एंडेलान ज्ञानदिवो पेटोवन काळखा राज्यांत उजवाड किल्लयलो. हांगा थंय उठत बसत खंयच्यान तरी आयलो तूं. खोल बायन तूं न्हिदलो. उठलो कवकवीत भाज्जेची पानां जावन. कल्याण शाराक योग्य न्हय. बुरसो संत, रोगी संत आयकून पिसो योगी हांसत रावलो. देवा, देवा म्हादेवा, कालचरीच्या पिळग्यांनी
आयकली ना काय काणी काळ्या बिबुतीची भस्मातिब्याची? जीब जड जातली तांची, गोबर जातलो 7 माळयांचो वैभवाचो, आज ना जाल्यार फाल्यां. तानपुऱ्याचें गीत मात घुमत रावतलें जळट्या थड्यार. आकाशवाणी पणजी केंद्राचो म्हादय चॅनल तुम्ही आयकतात आणि ह्या वेळार सर्व भाषा कवी संमेलन 2022 भाशीक एकचाराचें हें दायज सांबाळटा आकाशवाणी. आतां आयकुया कोंकणी कविता कवी मनोज नरेंद्र कामत हांची टोंक मोडिल्लें. आयज एके पेन्सिलीचें टोंक मोडिल्लें. आयज एके पेन्सिलीचें टोंक मोडिल्लें. हेच पेन्सिलीन हांवें भिरकटायल्ल्यो वण्टी भुरगेपणांत खाल्ल्यो तापसणी, गिरयल्ल्यो बाराखडी 4 ओळींचे चोपडेंत अक्षराक वळण मेळपाक. अक्षरां जुळोवन उतरां घडयतना म्हज्या मुखामळार पातळिल्ली धादोसकाय. ह्याच उतरांचीं वाक्यां जालीं. भास वाडली, उतरांनी देंवली. तिणें निबंद बरयले सोबीत उतरांचे धाटणेन. कवनां रचलीं अक्षरांचीं मोतयां करून. बदलिल्ल्या काळा प्रमाण भुगोलांतले नकाशे रंगयले. भुमितींतले काटकोन चितारले. जीवशास्त्रांतले अवयव पितारले. मोगांत पडटकच स्केच स्ट्रोक्स मारले. चित्रां रंगयलीं. सोबीत दोळ्याचे खोलायेंत लिपिल्ल्यो भावना कागदाचेर उब्यो केल्यो. काळेच्यो बारीकसाणी दाखोवपी कयास कसबांतल्यान थाटले उर्बेचीं मोडणां घेत. नवे पिळगेकूय हेच पेन्सिलीन हाताक धरून अक्षरांचो फुडार, उतरांचो संस्कार, वाक्यांचो भाव समजायलो. आयज अचकीत पेन्सिलीचें टोंक मोडलां. आयज अचकीत पेन्सिलीचें टोंक मोडलां. गिरमिटाच्या उगडासान हांव शेणलां. नवें टोंक काडपाक, परतून यादी जुवान करपाक. नवें टोंक काडपाक, परतून यादी जुवान करपाक. टोंक मोडिल्लें अंदू वर्साच्या सर्व भाषा कवी संमेलनांत वेंचून काडिल्ली ही आशिल्ली कोंकणी कविता कवी मनोज नरेंद्र कामत हांची. ह्या उपरांतची ही कविता सोशची दख्तर ए आदम अशरफ रावी हांची कश्मीरी कविता कोंकणीन अणकारल्या विन्सी क्वाड्रोस हांणी. नज़मी हुंद उनवान छु स्वच्छ दोख्तर आदम बेहतर कुल. स्वच्छ हुस्न कि बागच फलवन थर. स्वच्छ अश्किन शहरच मच माहरिन. स्वच्छ सरव शुहुल. स्वच्छ नार मशल. स्वच्छ सहरा वस मंज नाग वजिन. यिस अरबिस्तानस मंज जमजम. स्वच्छ दोख्तर आदम बेहतर कुल. स्वच्छ दोख्तर आदम बेहतर कुल. स्वच्छ हुस्नच मूरत नाफ छटां. स्वच्छ रूस कटा मज जंगल चलां. स्वच्छ गाशुर चंद्रम शाम डलित. स्वच्छ जून प्रवाह मन जून पछस. स्वच्छ वानिज गाशा घटकालस. स्वच्छ दोख्तर आदम बेहतर कुल. स्वच्छ दोख्तर आदम बेहतर कुल. स्वच्छ युवन सोतुक ताज हवा. स्वच्छ सब्ज नयन मंज टेक बटन. स्वच्छ पोछर हरदुक फसल कुलस. स्वच्छ रहमति बारां ग्रीष्म वकस. स्वच्छ वंद कालुक वुश्नेर वछस. ती आदामाची दूव सगळ्या परस उत्तम. ती आदामाची दूव सगळ्या परस उत्तम. सुंदर बागेंतली नवी कोमरी ती आणि मोगाच्या शारांतली वकलती. ती शीतळ सावळी उज्याचो धग ती. वाळवंटांतले मृगजळ अरबिस्तानांतले झमझम अशी. ती आदामाची दूव सगळ्या परस उत्तम. कस्तुरी आंगाची मुरत ती. रानांतल्यान धांवपी हरणा भशेन. धारेर आयिल्ल्या सांजेची चंद्रकळे भशेन. 15शीच्या चंद्रिमाचो प्रकाश ती.
दर एका काळखांत आत्मगिन्यानाच्या उजवाडा भशेन ती आदामांची धूव सगळ्या परस उत्तम. वसंत ऋतूचे शीतळ वारें ती, चांबळे फूल त्या हिरव्या कुर्णांत, आनी पिके मोसमांतले पिकेचे सार ती. कडक गिमाळ्याचो आनंदीत शिडशिडो, थंड शियांत हुनसाणीचे लार ती. ती आदामांची धूव सगळ्या परस उत्तम. ती जावन आसा पवित्र सीता, मजबूत निष्पापीपणाची आनी रामाच्या मनाची खोलाय, रावणाची वासना ती. ती हब्बाकातून मीरा ती. ती पार्वती जिच्या पांया तळा मळब आसा आनी जी दैवी सत्ता भोगता. नागपुत्री हिमलोई ती, जिणें पातळांत वचून शब्द रचले आनी प्रश्नूय केले. मागीर जिविताचो त्याग करून अमर जाली ती. ती आदामाची धूव सगळ्या परस उत्तम. ती आपले कुडीची सोबिताय, बाजारांतली विशिश्टताय बी आनी तपस्वीची नाद कथा. ती राजांची राखण करपी आनी अंतरनादांत त्याग करपी. ती कोटाराणी, लल्लेश्वरी. ती फुलनदेवी ओ मादर तेरेजा. ती हेलन, जशी 100 वर्सांच्या संघर्शाची दुखेस्त काणी. ती एलिझाबेथ, भविश्याची उजवाडवाणी. ती दर्याची खोलाय आनी पर्वतांची उंचाय. ती कितें कितें जिरयता, कितें कितें सोंसता. ती आदामाची धूव सगळ्या परस उत्तम. आदामाच्या कुसव्याचो मोवामूस ती. पुराय संवसाराक जल्माक हाडपी ती. खाणाक मीठ ती आनी कहावाक साकरूय बी ती. मनशाच्या बरेपणाची बुनयाद ती. ती शेक्सपियराची गुप्त सुंदरी. इक्बालाच्या कॅनवसाचेर एक चित्र ती. ती आदामांची धूव सगळ्या परस उत्तम. कितेंय आसूं, ती माथ्यावेलो मुकूट, घरकाराक सांत्वन आनी ताच्या चुकांचेर आडोसूय बी. भावाच्या मार्गाचेर फुलां शिपडायता ती. एक खरी इश्टीन आपले भयणीची सगळीं गुपितां राखपीय बी ती. ती आपल्या बापायचें उंचेलें सूख, जाय पडल्यार आवयकूय आवयचो मोग दिवपी ती. ती भुरग्यांक सावळी आनी नातरां पंटुरांक मोग. ती आदामांची धूव सगळ्या परस उत्तम. अशरफ रवी तिचे पासत ही कविता बरयता, गायता. त्या पासून ताका आनंद मेळटा. त्रासांचो नास तिचे कडच्यान जाता. ती दोळ्यांक उजवाड, कुवाड्यांक समजणी. तिचे विडें जिवितूच ना. तिच्या जल्मानूच हो संवसार फळ्ळा. देवाचें खरेलें रूप तीच जावन आसा. तिचो उजवाड दैवी. ती आदामाची धूव सगळ्या परस उत्तम. ती आदामाची धूव सगळ्या परस उत्तम. सर्वभाषा कवी संमेलन 2022 अंतर्गत पप्पानी आंगालिया माणी. गुजराती कविता रक्षा शुक्ला हांची. कोंकणी अणकार नयना आडारकार हांणी केला. पप्पानी आंगळीये माणी, 7 सुरोनी वाणी. पप्पानी आंगळीये माणी, 7 सुरोनी वाणी. बांसुरीમાં સવાર સાંજે સિતારની સરવાણી. પપ્પાની આંગળીએ માણી, 7 સુરોની વાણી. બાંસુરીમાં સવાર સાંજે સિતારની સરવાણી. ડગમગ પહેલી પગલી મેં જ્યાં જરાક માંડી આગળ. ડગમગ પહેલી પગલી મેં જ્યાં જરાક માંડી આગળ. છબી ઝીલવા વૃક્ષો પાસે માગ્યો કોરો કાગળ. છબી ઝીલવા વૃક્ષો પાસે માગ્યો કોરો કાગળ. એના ખિસ્સે પૈસા કરતા રણકે 100 ભીની પળ. એના ખિસ્સે પૈસા કરતા રણકે 100 ભીની પળ. बोट धरून बाबाचे व्हावले 7 सुरार. बोट धरून बाबाचे व्हावले 7 सुरार. बासुरीत फुलता सकाळ सांजेर सतारेची झंकार. बासुरेत फुलता सकाळ सांजेर सतारीची झंकार. दुडू दुडू पयले पावल म्हजे अप्रुबी. दुडू दुडू पयले पावल म्हजे अप्रुबी. रुखा कडेन मागलो कागद.
पितारूंक म्हजी छबी. रुखांकडेन मागलो कागद, पितारूंक म्हजी छबी. ताच्या बोल्सांत सदां आसताली खणखण ओल्या खिणांची. ताच्या बोल्सांत सदांच आसताली खणखण ओल्या खिणांची. खोमशेच्या शेवाक म्हज्या लिकलीक ताच्या मोन्या दुकांची. खोमशेच्या शेवाक म्हज्या लिकलीक ताच्या मोन्या दुकांची. बाबा, गेलो कित्याक तूं इतलो पयस परदेसांत? बाबा, गेलो कित्याक तूं इतलो पयस परदेसांत? रुखांची झट्टकीच पानां, दोळ्यांचेर कोण धरतलो हात? रुखांची झट्टकीच पानां, दोळ्यांचेर कोण धरतलो हात? अजापाच्यो गजाली कश्यो येतल्यो पुस्तक पानांत? अजापाच्यो गजाली कश्यो येतल्यो पुस्तक पानांत? सुख दुख्खाच्या आपालिपाचो कोण भेद सांगतलो कानात? सुख दुख्खाच्या आपालिपाचो कोण भेद सांगतलो कानात? काळीज उपाट भरला, काळीज उपाट भरला ताच्या श्रद्धा मोग धिरार. काळीज उपाट भरला ताच्या श्रद्धा मोग धिरार. बोट धरून बाबाचें व्हावलें 7 सुरार. बोट धरून बाबाचें व्हावलें 7 सुरार. व्हावलें 7 सुरार. सर्व भाषा कवी संमेलन 2022 घेऊन येता डोगरी कविता पारद्वारा. विजय वर्मा हांची ही डोगरी कविता कोंकणीत अणकारल्या उदय म्हांबरे हांणी. मेरे प्रीतम मेरे जीवन दा कोई पार तारा कर. मेरे प्रीतम मेरे जीवन दा कोई पार तारा कर. मैं कोई तन नहीं चाहता, न चाहता मैल माड़ी भी. कोई भी लालसा मेरे मने अंदर नहीं बाड़ी दी. इक्कै खाब है इस आत्मा भोली भलोकी दा. उसी पूरा करी दे नाथ है तू त्रेई लोकी दा. बस इयै मैरमा मेरे उपर उपकार भारा कर. मेरे प्रीतम मेरे जीवन दा कोई पार तारा कर. मिगी संगीत दे ते प्रीत दे रागें ते सरगम दी. फी पुज्जी जांग तेरे श चढ़ी लारी तरन्नुम दी. वो भाखा है मी मेरे भाग गए नहीं एदे तैं पूरे. मेरे जीवन च ताइयां आए न ए सल ते झूरे. म्हजे श्रद्धास्थान हे भगवान, म्हजे जिणेचे व्हडें तडीक लाय. म्हजे जिणेचे व्हडें तडीक लाय. नाका म्हाका पयसो आडको, नाका राजवाडो. नाका म्हाका पयसो आडको, नाका राजवाडो. ना म्हाका कसली वानसा, नाका भाटां बेसां. ना म्हाका कसली वानसा, नाका भाटां बेसां. एकूच सपन मात आसा, म्हज्या अंतरात्म्याक सत्याचो ध्यास लागूं दी. तुजो आशिर्वाद लागूं दी, तुजो आशिर्वाद लागूं दी. संगीत आनी मोग, लय आनी ताल, तुजे भक्तीन हांव लीन जावं दी. संगीत आनी मोग, लय आनी ताल, तुजे भक्तीन हांव लीन जावं दी. भाग्य म्हज्या जरी नशिबांत नासलें तरी तुजे कृपेन संकटां सगळीं पयस जावं दी. संकटां सगळीं पयस जावं दी. सरगमाचे सूर म्हज्या शिरंतरांनी घोळूं दी. सरगमाचे सूर म्हज्या शिरंतरांनी घोळूं दी. रागांत धुंद मंद हांव रंगून वचूं दी. तुजे भक्तीन जावन लीन आलापांत न्हांव दी. जीवन गंध संद धार चडूं दी, धार चडूं दी. जावं तानपुऱ्याचो स्वर, सतारीची तार वा संतुरेची तान. जावं तानपुऱ्याचो स्वर, सतारीची तार वा संतुरेची तान. मोगाची आळोवन धुवन संवसार भोवूं दी. तुटिल्ल्यो तारो परत म्हाका जुळोवं दी. तुटिल्ल्यो तारो परत म्हाका जुळोवं दी. कृपा आसूं दी भगवान, कृपा आसूं दी. दोंगराळ वाठारांत बासरीचो राग चडूं दी.
दोंगराळ वाठारांत बासरीचो राग चडूं दी, गांवगिरें लोकसंगीत साज चडूं दी. झाडां पेडां सांगातां वझऱ्याच्या संगितान, सैमाच्या गोपांत सांज शितळ गाव दी. कृपा आसूं दी भगवान, कृपा आसूं दी. त्रैलोक्याचें संगीत, रागाची बंदिश. त्रैलोक्याचें संगीत, रागांची बंदिश, सरगमाची लय, अभाग्याचो तोल ताल. खिणभर म्हाकाय भर अध्यात्माच्या मार्गार, जंय आत्मा परमात्म्याचें जाता मिलन. हे म्हज्या सर्वव्यापी सर्वात्मक सर्वेश्वरा, म्हजे जिणेचें व्हडें तडीक लाय, म्हजे जिणेचें व्हडें तडीक लाय, म्हजे जिणेचें व्हडें तडीक लाय. ऑट्रेकाल मैना डॉक्टर असाय थंबी, जांकां असाय म्हणून वळखतात, तांची ही तामीळ कविता. आयकुया हे तामीळ कवितेचो कोंकणी अणकार किरण म्हांबरे हांचे कडल्यान. ஒற்றைக்கால் மைனா ஒற்றைக்கால் மைனா தெருவோரம் நிற்கிறது ஒற்றைக்கால் மைனா தெருவோரம் நிற்கிறது ஒற்றைக்கால் மைனா. உலகின் ஒட்டுமொத்த பலவீனங்களின், உலகின் ஒட்டுமொத்த துயரங்களின், உலகின் ஒட்டுமொத்த இழப்புகளின் சின்னமாய். உலகின் ஒட்டுமொத்த பலவீனங்களின், உலகின் ஒட்டுமொத்த துயரங்களின், உலகின் ஒட்டுமொத்த இழப்புகளின் சின்னமாய். நிம்மதி இழக்கிறேன் நான், அதை கடந்து செல்லும் தருணம். நிம்மதி இழக்கிறேன் நான், அதை கடந்து செல்லும் தருணம். துப்பாக்கி குண்டுகளாலோ, கொத்து குண்டுகளாலோ, அணுகுண்டுகளாலோ அது தன்னுடைய காலை இழந்திருக்க வேண்டியதில்லை. துப்பாக்கி குண்டுகளாலோ, கொத்து குண்டுகளாலோ, அணுகுண்டுகளாலோ அது தன்னுடைய காலை இழந்திருக்க வேண்டியதில்லை. மனிதனின் சிறு முட்டாள்தனமே போதுமானது ஒரு மைனா தன் காலை இழப்பதற்கு. மனிதனின் சிறு முட்டாள்தனமே போதுமானது ஒரு மைனா தன் காலை இழப்பதற்கு. எந்த முறையீட்டையும் அது வைக்கவில்லை, யாருடைய மனசாட்சியையும் அது குறிபார்க்கவில்லை. एका पायाची मैना, एक एका पायाची मैना रस्त्याचे कुशीक उभी. एक प्रतीक जगाच्या पुराय अभ्यासाचे, जगाच्या पुराय दुःखाचे, जगाच्या पुराय लुकसाणीचे. म्हजो धीर सुटलो, म्हजो धीर सुटलो थंयच्यान वतना. तिचो पांय तुटूंक नाशिल्लो तुबकाचे गुळयेन. तिचो पांय तुटूंक नाशिल्लो तुबकाचे गुळयेन. बॉम्बाचो ढिगारो फुटिल्ल्यान, अणुबॉम्बाच्या विस्फोटान. मनशाची इल्लीशी पिशेपणां पुरो एके म्हयनेचो पांय तुटूंक. तिची कांयच कागाळ ना, ती कोणाच्या अंतर्मनाक होरायना, ती कोणाक दोश दिना, ती यत्न लेगीत करिना आपले कडेन लक्ष ओडून घेवपाचो. तेंच आपले आपूण आमकां सगल्यांक चड गुन्यांवकारी थारायता. तर आमचे मदीं एक एका पांयाची मैना आसा. सामकें विचित्र. कविता म्हळ्यारच एक सृजनात्मक आविश्कार. सर्व भाषा कवी संमेलन 2022 अंतर्गत आकाशवाणी सांबाळटा ही परंपरा. डॉक्टर वडप्पल्ली कृष्णा हांची तेलुगू कविता भारत भावना. आयकुया हे कवितेचो कोंकणी अणकार केला सुनील पालकर हांणी. ఉత్తర హిమవన్నగ శిఖరంపై దూకే ఉత్తుంగ గంగా తరంగంలా ఉప్పొంగే భావనా ఝరిని నేను, పలు పంటల సిరిని నేను. ధర్మో రక్షతి రక్షిత అని ప్రబోధించే ధార్మిక సూత్రాన్ని నేను, కాలాగ్ని నేత్రాన్ని నేను. అమర సమర కురుక్షేత్రాన్ని నేను. కింకర్తవ్యతా మూఢుడైన కౌంతేయునికి కర్తవ్యోపదేశం చేసిన గీతాన్ని నేను. ధ్యానముద్రలో బడసిన గౌతముని జ్ఞానోదయాన్ని నేను. ఆదిశంకరుని ఆధ్యాత్మిక మహోదయాన్ని నేను. పరాయి దండయాత్రల్ని ప్రతిఘటించి పలాయనం గావించిన పురుషోత్తమ పౌరుషాన్ని నేను. చంద్రగుప్తుని శౌర్యాన్ని నేను. కాళిదాసు కావ్యాన్ని నేను. కవిత్రయ భారతాన్ని నేను. పోతన్న భాగవతాన్ని నేను. మొఘల్ చక్రవర్తుల్ని మొనగాడిలా ఢీకొన్న రాణా ప్రతాప్ ధైర్య ప్రతాపాన్ని నేను. శివాజీ సాహసాన్ని నేను. శాతవాహన గాథల్ని నేను. కాకతీయ కవచాన్ని నేను. విజయనగర విభవాన్ని నేను. भावना भारताची.
हांव उत्तरेन प्रगत जाल्लो. हिमांद्री शिखराचेर बिंदास्त खेळत गंगेच्या तरंगावरी दिसपी आंतरीक भावनांचो घसघसो. हांव धर्माचो राखणदार वाली सुक्ती. सर्वयांक एका सुत्रांत बांदपी धार्मीक सूत्र हांव. काळाग्नीचो दोळो, अमर राखणेचें कुरुक्षेत्र. हांव कर्तव्य मार्गदर्शन करपी गीत. जाणी किकर्तव्य विमूढ केले पांडव महयमांक. हांव गौतम बुद्धाच्या गिन्यानाची उदेंत, जी जाली ताका प्राप्त. बोध रुखाची सावळेंत आदी शंकराचो मान हांव. आदी शंकराचो मान हांव महावीर पुरुषोत्तमाची महाशक्त, जाणें केलें नाका पुरो परतंत्री आक्रमणियांक. हांवूच काव्य कवी कुलगुरू कालिदासाचें, महाभारत तेलुगू कवी त्रयाचें, दोळो दिपकावपी शौर्य राणा प्रतापाचें, छत्रपती शिवाजींचें अद्भुत साहसय हांवूच. शतवाहनाची अमरकथा काकतीयांचें खडेगांठ कवच, जाणी केलें नाका पुरो मुघल साम्राज्यांक. घालयली न्हीद तांच्या दोळ्यांची, वैभव हांव विजयनगर साम्राज्याचें, प्रभाव गोलकोंडा गरिमाचो. हांवूच अविस्मरणीय गायन तानसेनाचें, अद्भुत अद्वैत भक्तिगीत त्यागराजाचें. फकत इतलेंच न्हय, विद्रोह हांव अमर जाल्ल्या सुपायांचो. उबें केलें आव्हान जाणी गोऱ्यांच्या अत्याचाराक. मर्दानी झाशी राणी लक्ष्मीबाईची खडेगांठ तरसाद हांव. जाणी कातरल्यो दुस्मानाच्यो गोवट्यो गाजर आनी मुळ्यावरी. हांवूच पंत राष्ट्रपिता महात्माचो. केलें जाणी खंडन केलो पराभव नितीचो दांडी सत्याग्रहांतल्यान. अहिंसा शंख ध्वनींतल्यान आपलो आत्मविश्वास आनी अजय शक्तीच्या बळान. हांवूच तिरंगो बावटो, जो हुबता तंग आकाशांत स्वातंत्र्याच्या वाऱ्यान. दोळे दिपकावपी व्यक्तिमत्वाचे धनी स्वामी विवेकानंदाचे संवसारांतलें काळजाक भिडपी भाशण हांव. शेवणें हांव विश्वकवी मृदू भावनाचें, जे करता विकृतीचो अंत. तें विश्वशांती विज्ञान हांव. हांवूच त्या उद्योगीक शॅटलायटीचें प्रतिगिन्यान, जें आसता नव्या ग्रहांच्या सोदांत सोदून दितात सुप्रीम परिणाम. तरी पूण हांव अशक्त असमर्थ, वळखूंक शिमेचेर लिपिल्ल्या संकश्टांक, सुदारूंक आपल्याच धडमडीत जाल्ल्या गोटेराक, सोंपोवंक आकांतवादाक, भ्रश्टाचार आनी अत्याचारांतल्यान परत परत सकल आपटुपी वर्तमानाक. दिसान दीस सोंपत आशिल्लें मनीसपण समजून समजावंक अशक्त हांव. हांवूच तो झिडमीटो अंधकार निर्दय सार, जो सोंपोन सोंपना प्रयत्नाची पराकाश्टा केली तरी करता विरत अनंत प्रयत्न. जर ताका सोंपयतले तातूंतल्यान जातले मुक्त, तर करचो पडटलो निश्चय. दर एकल्यान जापसालदारकेन करचो पडटलो वेव्हार. दर एका नागरिकान समजूचें आपलें कर्तव्य. देवमानचो प्राणवायूक आनी पवित्र उदकाक, अन्नाची आनी प्रकृतीची करची सेवा. आवय समान प्रकृतीचें सोंपोवचें आपसांतले भेदभाव आनी विकृती. जायनासतना जिवनावश्यक वनस्पतींची मुळां खायऱ्यो किडी ना नपयत जावंक दुबाव करचो पडटलो. आकाश गर्जन शंखनाद. विश्वाची जावची प्रगती, पळोवंक मेळची सुख समृद्धी. भांगराळो भारत जावचें परिवर्तन सश्य श्यामल भारत. जावचो राष्ट्राच्या स्वातंत्र्याचो अमृतोत्सव. येवचें व्हडें आनंदाचे वेळेर खोशेन. येतेश्ट रस्तीन, येतेश्ट रस्तीन, येतेश्ट रस्तीन. आंगनयमा नेपाली कविता कवी केवल चंद्र लामा हांची. कोंकणी अणकार वेणी माधव बोरकार हांचो. वाचपी साईश देशपांडे. आगनैमा आगनैमा आउने ती भगेरा भगेरीहरू, आगनैभरि धाउने ती काला काला काग कागहरू. भालेले पोथी र आमाले छोरा कसरी चिन्दा हुन्, एउटै देखिन्छन् त सबै कागहरू काला काला.
कति तरुणी कागहरू चञ्चला होलान्, कति भँगेरी उताउली होलान्, घरका दाजुभाइले गाली गर्दा हुन्, कति लाठे कागहरू आवारा र बदमास होलान्, कति भँगेराहरू अटेरी होलान्, बुढापाका भँगेराहरू अर्ती दिँदा हुन्, कुन चाहिँ चञ्चले कागलाई, कुन चाहिँ कितले बरें जातलें आशिल्लें. चिमण्यो ज्यो येतात आंगणांत आनी कावळेय आसतात येत. चिमण्यो ज्यो येतात आंगणांत आनी कावळेय आसतात येत. तांचे मदीं एकसारके वळखतात कशें काय नर माद्यांक, आवय काय भुरगो हाची पडटा कशी वळख तांकां. दिसतात ते कावळे काळे एकाच सारके, दिसतात ते कावळे काळे एकाच सारके. तातूंतल्यो कांय काळ्यो सुंदर्यो, तातूंतल्यो कांय काळ्यो सुंदर्यो आसत उसंखळ वृत्ती चाळोवपी. कांय चिमण्योय तश्योच शृंगारीक कुरू करपी. तांचे कान धरत आसत तांचेच भाव. कांय चिमण्यो मात बागडना आसतूय, कांय चिमण्यो मात बागडना आसतूय. मातशे तरणे कावळे मस्ते आयकना कोणाचेंच. दिता आसत उतरां अणभवाची, कांय तातूंतल्यो जाणट्यो चिमण्यो. दिता आसत उतरां अणभवाची, कांय तातूंतल्यो जाणट्यो चिमण्यो. तरण्या कावळ्यांची तोखणाय हें एक अजापशें. तरण्या कावळ्यांची तोखणाय हें एक अजापशें. एखाद्री एक तरणी चिमणी घर कामांत आसता गुल्ल आनी आसता पळयत वाट खंयचे तरी खांदयेर बशिल्ल्या एका तरण्या चिमण्या खातीर. आनी आसता पळयत वाट खंयचे तरी खांदयेर बशिल्ल्या एका तरण्या चिमण्या खातीर. बेबदो कावळो मारिना केन्नाच आपले मादयेक. बेबदो कावळो मारिना केन्नाच आपले मादयेक. चिमणी केन्ना पर चिमण्याक वांकडे नदरेन पळयना. विकनाक हानी घटमूट कावळो दुसऱ्या अस्कत कावळ्याक. आसतात फळां पिकिल्लीं सगळ्यांक खातीर. आसतात फळां पिकिल्लीं सगळ्यांक खातीर. आसता फुलांय तशींच सगळ्यांक भोगपाक. दिसता मनीसूय अशेंच जगिल्ले जाल्यार कितलें बरें जातलें आशिल्लें. मनीसूय अशेंच जगिल्ले जाल्यार कितलें बरें जातलें आशिल्लें. सर्वभाषा कवी संमेलन 2022 अंतर्गत डॉक्टर लखविंदर सिंग जोहाल हांची पंजाबी कविता फास्ट फूड कोंकणी अणकार माया खरंगटे हांणी केला. आटो दी खड़खड़ विच गुमिया, चौक चुराहे उत्ते रुकिया, बत्ती हरी उड़ीक रहा हां. आटो दी खड़खड़ विच गुमिया, चौक चुराहे उत्ते रुकिया, बत्ती हरी उड़ीक रहा हां. अपने बैग चों काली काली बिस्कुट कढ के खांदा जावां, खिजदा कुड़दा. अपने बैग चों काली काली बिस्कुट कढ के खांदा जावां, खिजदा कुड़दा. जगदी बुझदी बत्ती मैनू खाण नूं आवे. जगदी बुझदी बत्ती मैनू खाण नूं आवे. दिल करदा है झटके नाल उड़ीक तोड़ के पासे सुट्टां रैपर वांगू. जी करदा है झटके नाल उड़ीक तोड़ के पासे सुट्टां रैपर वांगू. सरपट सरपट दौड़न सड़कां, सरपट दौड़े समा सड़क ते. किरचिर किरचिर बिस्कुट सारे ਚੱਬੇ ਜਾਵਣ. ਚੱਬੇ ਜਾਵਣ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ डायरी अंदर लिखे रुझेवे सारे धंदे. ओटोच्या खडखडाटात शेणून 4 रस्त्यार चौकात थांबला, 5व्या लायटीची वाट पळयता. ओटोच्या खडखडाटात शेणून 4 रस्त्यार चौकात थांबला, 5व्या लायटीची वाट पळयता. म्हज्या बॅगांतल्यान बेगी बेगीन बिस्कूट काडून खाता. म्हज्या बॅगांतल्यान बेगी बेगीन बिस्कूट काडून खाता. रागान फडफडत रागान फडफडत.
पेट्टो पालवतो दिवो म्हाका खावंक येता, पेट्टो पालवतो दिवो म्हाका खावंक येता अशें दिसता खिणात वाट पळोवप सोडून दिवची पेल्यान उडयल्ल्या कागदावरी. अशें दिसता खिणात वाट पळोवप सोडून दिवची पेल्यान उडयल्ल्या कागदावरी. चौफेर धांवपी रस्ते चौखूर उदळचे वेळाच्या रस्त्यार, चौफेर धांवपी रस्ते चौखूर उदळचे वेळाच्या रस्त्यार. मुड्डून मुड्डून सगळ्यो बिस्कुत्यो चाबून उडोवच्यो, मुड्डून मुड्डून सगळ्यो बिस्कुत्यो चाबून उडोवच्यो. चाबून उडोवच्यो तांच्या बरोबरच एक एक करून डायरेक्ट बरयल्ल्यो अडचणी पुराय दिसाच्यो. चाबून उडोवच्यो तांच्या बरोबरच एक एक करून डायरेक्ट बरयल्ल्यो अडचणी पुराय दिसाच्यो. फिरत्या फोनाची टू टू टाय टाय वाजता तकलेंत, फिरत्या फोनाची टू टू टाय टाय वाजता तकलेंत. पांचव्या तांबड्या दिव्या मदीं हॉट डॉगावरी हळदुवो दिवो कित्याक येता, पांचव्या तांबड्या दिव्या मदीं हॉट डॉगावरी हळदुवो दिवो कित्याक येता अशें दिसता त्या हळदुव्या दिव्याक खावन उडोवचो तिडक येता म्हाका. अशें दिसता त्या हळदुव्या दिव्याक खावन उडोवचो तिडक येता म्हाका. मागीर अचकीत पेट्टा पांचवो दिवो, मागीर अचकीत पेट्टा पांचवो दिवो. म्हजो ओटो चौफेर धांवता आनी तिच्या मुखार चौफेर धांवपी वेळ रस्त्यार. म्हजो ओटो चौफेर धांवता आनी तिच्या मुखार चौफेर धांवपी वेळ रस्त्यार. दोनांय मदीं हांव सँडवीच, दोनांय मदीं हांव सँडवीच. म्हज्या बॅगांतल्यान म्हाकाच भायर काडून हांव म्हाकाच खातां, म्हज्या बॅगांतल्यान म्हाकाच भायर काडून हांव म्हाकाच खातां. धांवतां फास्ट फास्ट, धांवतां फास्ट फास्ट. हांव वेळाचो फास्ट फूड बेगी बेगीन खातां वेळ जाका तो हांव वेळाचो फास्ट फूड, बेगी बेगीन खाता वेळ जाका तोच हांव वेळाचो फास्ट फूड, वेळाचो फास्ट फूड. चोबी बांगला भाशेंतली ही कविता. मूळ कवी इक्रम अली. बांगला भाशेंतल्या ह्या कवितेचो अणकार ग्वादालूप डायस हांणी केला. वाचपी उषा नायक. গ্রামীণ ব্যাংক বলেছিল ঋণ পেতে ছবি দরকার, মায়ের তাই সাদা কালো ছবি তোলা হয় একবারই, নষ্ট হয়ে গেছে কবে, এখন নিশ্চিহ্ন। মনে পড়ে শ্যামবর্ণ মুখটুকু শুধু, বয়সকালে দেবে যাওয়া ছোপ ছোপ কাঁসা। যতবার খেতে বসি ভাবি কাঁসার থালায় ভাতে ঢাকা শীর্ণ এক উদ্গ্রীব মুখ চেয়ে আছে। ग्रामीण बँकेंत रीण दिवंक तांणी सांगलें फोटो जाय आवयचो। ग्रामीण बँकेंत रीण दिवंक तांणी सांगलें फोटो जाय आवयचो। तेन्ना एक कृष्ण धवल फोटो एकदांच काडून घेतलो तिचो। तेन्ना एक कृष्ण धवल फोटो एकदांच काडून घेतलो तिचो। तोवूय जाल्यार केन्ना पेड्ड्यार जावन नाश जाल्लो ताचो। तोवूय जाल्यार केन्ना पेड्ड्यार जावन नाश जाल्लो ताचो। म्हाका फक्त याद जाता तो सावळोसो चेहरो तिचो। म्हाका फक्त याद जाता तो सावळोसो चेहरो तिचो म्हातारपणार जाल्लो तांब्या कोराचो। जितलेय फावट हांव जेवंक बसतां काशाचे वाटलेंत, जितलेय फावट हांव जेवंक बसतां काशाचे वाटलेंत दिसता म्हाका शितापोंच्यान पळयता एक दुखी चेहरो। दिसता म्हाका शितापोंच्यान पळयता एक दुखी चेहरो दर उणये वांगडा जसो कितें वयर सरतलो। दर उणये वांगडा जसो कितें वयर सरतलो आनी म्हणटलो जेव पुता जेव, आनीक थोडें जेव, जेव पुता जेव, आनीक थोडें जेव। हांव आयजूय काशाचे वाटलेंतल्यान पुसून जेवतां। हांव आयजूय काशाचे वाटलेंतलें पुसून जेवतां। आवयचो पुराय चेहरो दिसतलो हेच आशेन। हांव आयजूय काशाचे वाटलेंतलें पुसून जेवतां। आवयचो पुराय चेहरो दिसतलो हेच आशेन। सर्व भाषा कवी संमेलन 2022। बोडो कविता बरोवपी बुद्धेश्वर बारो। कवितेचें नांव आबाद। कोंकणी अणकार पंढरीनाथ दामोदर लोटलीकार हांचो। हाल एव आबाद माऊ आबाद
थिलियाव आबादारिया सुबुंथिनि गोजोन जिउनि गांनाय उखैनाय आसा निरासानि लुबैनाय हास्थायनाय आरो मिजिंथिनि आबाद मावो जों दावहा थिलियाव राजखान्थि समाजखान्थि आसार खान्थि हारिमु आरो धोरोमसालियाव एखनब्ला देरहासार जायो आरो एखनब्ला सेवहांगार जालाङो सुबुंथि एबा बे सुबुंथिनि आबादथिलियाव आंनि आबादथिलियाव रेदिं रिदां सना बिदां सिमांफोरा मोनफुदोंमोन आगोननि फोथाराव नाथाय फाखोर फाखोर गिदिंनाय माइ मारासालियाव आसखान्दा जानाङो सानथांखिफोरा आबादथिलिनि अभिमन्यु जिउ खोमानांनाय चक्रव्यूहनि फाव फान्दायनाय मायाजियाव शेतकामती जमीन कसता शेत रोयता मनीस जातीच्या सुखी जिणे खातीर तान भूक आवड निवड आशा अपेक्षा भागोवपा खातीर परंपरा आनी संस्कारानुसार आमी शेतां रोयतात राजकारणाच्या आनी समाजाच्या शेतां जमनीत रोयतात आमी धार्मीक सुवातेनी केन्नाय आमकां जैत मेळटा केन्नाय आमचो विनाश घडटा केन्नाय आमकां जैत मेळटा केन्नाय आमचो विनाश घडटा म्हज्या शेतां जमनीत आगवन नांवाच्या धान्याचे आमच्या भांगराळ्या सपनाचे घोंस पिकल्यात पुणून शेत मोडून धान्य काडटना म्हजें रोवपाचें सगळें कसब अर्द्यार उरता जसो कितें हांव एक अभिमन्यू मृत्यूच्या सापळ्यांत आडकून उरता धान्याची व्हडली शेतां भोवडायतात म्हाका म्हज्या जिणेंतल्या यादींत पौश आनी माघ म्हयन्याच्या थंडगार शिंयाच्या यादींत तसल्या दिसांनी हांव विसावतालों ऊब घेयत गवताच्या गुडींत याद जाता म्हाका आषाढ श्रावणांतली ओली माती आनी त्या मळबुटीचे दीस तशेंच म्हान देशभक्तांची अंतस्करणां वसंत ऋतू पासून शिंया दिसां मेरेन सकाळ ते सांजवेळी मेरेन आख्खे दीस आनी रात हांव शाळेंत वयतालों तेन्ना सावन हांव वळखतालों तें म्हजें शेत आयज पडीक जमीन जाल्या थंय म्हज्या शेता जमनीत सद्या ना धान्य ना अन्न थंय फकत चलतात उपाशी गोरवां दिसांनी दीस घोड्यार बसून चलतात थंय घोड्यांच्यो रेसी म्हज्या शेता जमनीत तरी आसतना हांव कसतां जिन्सा वार तांदळाची बियां रोयतां मनशाक जाय तसलें बदलत्या हवामानांत पिकता तसलें कारण जमीन कसप हीच म्हजी जीण तातूंतच म्हजें खरेपण आसा ताचे बगर मनशाची जीण व्यर्थ आसा देखून म्हज्या परंपरेन आनी संस्कारांतल्यान हांव पिकां काडटां पिकां काडूनच म्हाका खोस मेळटा पिकां काडप होच म्हजो धर्म आसा मनीस जीण हेंच तर खरें पीक हे संवसारार मनशाचें विश्व म्हळ्यार हेर कांयच न्हय तर पिकांची जमीन ह्या उपरांत डॉक्टर इरुंगबम देवेन सिंग हांची मणिपुरी कविता इसिंग कोंकणी अणकार अलका सिनाय असोडेकार हांणी केला थीरी नहाक लैननबा मफम अमतंग नुमित तारई नोंग चुरई सिलई नोंगलई नुक्सित कन्ना खल्ली कदायदबु पोथासिगे पुंसिगी पोलुम्बु ngaihaktang थारदुना चटली नहाक युम अमदगी अमदा कवि कना लेबगे ngaijei thong thilladuna ngasi nongmatangda oirbasu pami leinanaba mafam amatangdi awa ana khangnanaba ngasi ahing asidabu haukrabadi khalli mathangidi kona khanba haibaduni nahak satli leptana सोदूक लागलो तूं एक आलाशिरो सूर्य अस्ताक वतकीर पावस पडूंक लागलो तेन्नाच वादळाचो वेग वाडूंक लागलो
विचार करू लागलो खंय विसव घेवं. कांय खिणा खातीर जिविताचें वजें सकल दवरून चलत रावलो. एक घर सोडून दुसरें घर अशें घराघरांनी वचत रावलो. कोण आसा थंय असो आवाज दिवंक लागलो. दाराचेर मारून हात दार उक्तें जावपाची वाट पळयतालो. गरज आशिल्ली ती आलाशिऱ्याची. दाराचेर मारून हात दार उक्तें जावपाची वाट पळयतालो. गरज आशिल्ली ती आलाशिऱ्याची. फक्त आयचे खातीरूच दुख्ख वेदना परस वाटावपा खातीर आयची रात सालवार जाल्यार पुरो म्हणून. मागीर विचार करुया फुडाराचो म्हणून निरंतर चलत रावलो. मागीर विचार करुया फुडाराचो म्हूण निरंतर चलत रावलो. विचारत आशिल्लो जण एकल्याक, पूण कोणा कडल्यान जाप मेळ्ळी ना. सगळे कडेन वासपूस करून पळयली, खंयच रितो जागो मेळूंक ना. बंद करून दवरल्या सगळ्यांनी काळजाची कूड, न्हिदून पडल्यात सगळे सुस्त. बंद करून दवरल्यात सगळ्यांनी काळजाची कूड, न्हिदून पडल्यात सगळे सुस्त. कोणूच तांकां उठोवंक शकलो ना, बुडून गेल्यात सपनाच्या सागरांत. कोणूच तांकां उठूंक शकलो ना, बुडून गेल्यात सपनाच्या सागरांत. मुक्त जालो जिविताच्या बंधनांतल्यान. निमणे तूच पावलो एका न्हंयचे देगेर आनी तुवेंच सोडून दिली ती न्हंयची देग. वर्सांनी वर्सां उखलत आयिल्लें जिविताचें वजें देंवयलें तुवें. वर्सांनी वर्सां उखलत आयिल्लें जिविताचें वजें देंवयलें तुवें. दुख्ख आनी वेदनेच्या आवरणान परत गेलो तूं खोल उदका भितर. दुख्ख आनी वेदनेच्या आवरणान परत गेलो तूं खोल उदका भितर. भीड मुरवत बाळगिनासतना शरणागती पत्करली तुवें. भीड मुरवत बाळगिनासतना शरणागती पत्करली तुवें. ताच्या पांयां कडेन वचून तुवें माफीची केली प्रार्थना. तांच्या पांयां कडेन वचून तुवें माफीची केली प्रार्थना. केल्लीं पापां धुवन उडयलीं. गर्व द्वेश दुस्मानकाय इलाज नाशिल्ल्या दुयेंसां खातीर. केल्लीं पापां धुवन उडयलीं. गर्व द्वेश दुस्मानकाय इलाज नाशिल्ल्या दुयेंसां खातीर. घसकशांनी व्हांवन आयलें उदक ल्हारां वांगडा वेंगावन घेतलें तुवें मोगान ताका फातराळ्या न्हंयचे वांगडा. घसकशांनी व्हांवन आयलें उदक ल्हारां वांगडा वेंगावन घेतलें तुवें मोगान तुका फातराळ्या न्हंयचे वांगडा. हे पुरुशा, निर्शेवन कित्याक वता तूं? तुगेलो हांगा कोण ना म्हणून? हे पुरुशा, निर्शेवन कित्याक वता तूं? तुगेलो हांगा कोण ना म्हूण? सर्वभाषा कवी संमेलन 2022 अंतर्गत मैथिली कविता कवी अमित कुमार पाठक हांची जय हे. कोंकणी अणकार परेश नरेंद्र कामत हांणी केला. जय हे जय हे जय हिंद भूमि जय हे. जय हे जय हे जय हिंद भूमि जय हे. स्वर्ग सकल क्षिति मध्य एक मम मातृभूमि जय हे. स्वर्ग सकल क्षिति मध्य एक मम मातृभूमि जय हे. जय हे जय हे जय हिंद भूमि जय हे. जय हे जय हे जय हिंद भूमि जय हे. गिरिवर शीस चरण तलवारिधि हृदय स्थल में गंग प्रवाहित. उत्तर दक्षिण पूब अपश्चिम भूतल पीयूष दिव्य समाहित. गिरिवर शीस चरण तलवारिधि हृदय स्थल में गंग प्रवाहित. उत्तर दक्षिण पूब अपश्चिम भूतल पीयूष दिव्य समाहित. समृद्धि व्यापित कुंज जय हे जय हे जय हिंद भुयेचो जय. स्वर्ग आनी क्षितिजा मदल्या म्हज्या माय भुयेचो जय. जय हे जय हे जय हिंद भुयेचो जय. माथ्यार हिमालय मुळसांत सागर. काळजा तळा तुज्या व्हांवती गंगा. उत्तर दक्षिण उदेंत अस्तेन. भुंयतळ अमृत दिव्य सांबाळून. माथ्यार हिमालय मुळसांत सागर. काळजा तळा तुज्या व्हांवती गंगा. उत्तर दक्षिण उदेंत अस्तेन. भुंयतळ अमृत दिव्य सांबाळून. व्यापल्या सगळी बाग समृद्धीन. प्रिय पुण्य भुये जय हे. व्यापल्या सगळी बाग समृद्धीन. प्रिय पुण्य भुये जय हे. जय हे
जय हे जय हिंद भुयेचो जय जय हिंद भुयेचो जय. उदक अमृत मातयेत चंदन, नमन तुका माये तुझे अभिनंदन. युगा युगा सावन जळाथळा देवळां, चली तुजी सीता चलो रघुनंदन. उदक अमृत मातयेत चंदन, नमन तुका माये तुझे अभिनंदन. युगा युगा सावन जळाथळा देवळां, चली तुजी सीता चलो रघुनंदन. धन्य धन्य जनगण मन व्यापुन, धन्य भुये जय हे. धन्य धन्य जनगण मन व्यापुन, धन्य भुये जय हे. जय हे जय हे जय माय भुये जय हे. जय हे जय हे जय माय भुये जय हे. सहस्त्रवाणी सहस्त्र संस्कृती, पालवात तुझ्या वाटती संतती. विंगड विंगड तरी एक रूपी, उपाट गात्रात तुझ्या शिरवंती. सहस्त्रवाणी सहस्त्र संस्कृती, पालवात तुझ्या वाटती संतती. विंगड विंगड तरी एक रूपी, उपाट गात्रात तुझ्या शिरवंती. राग द्वेषा विरेत तुझी व्हटी, जग मान्य भुये जय हे. राग द्वेषा विरेत तुझी व्हटी, जग मान्य भुये जय हे. जय हे जय हे जय हिंद भुयेचो जय. स्वर्ग आणि क्षितिजा मधले म्हजे माय भुयेचो जय. जय हे जय हे जय हिंद भुयेचो जय. जय हे जय हे जय हे जय हे. कवी अमित कुमार पाठक हांचे मैथिली कवितेचो परेश नरेंद्र कामत हांणी केल्लो कोंकणी अणकार आमी आयकलो. सर्व भाषा कवी संमेलनात ह्या उपरांतची ही कविता मल्याळम भाशेंतली. कवी गिरीश पुलियूर हांची. कविता कशक स्थवम. कवितेचो कोंकणी अणकार नूतन साखरदांडे हांणी केला. കാലത്തെഴുന്നേറ്റു പോവുന്ന കർഷകൻ കാലത്തെ വീണ്ടെടുക്കുന്നു. മണ്ണിൻ്റെ രക്തവും കണ്ണുനീരുപ്പും വിയർപ്പും കലർന്നു നിൽക്കുന്നു. അടിമണ്ണു വേവുന്ന നട്ടുച്ചയിൽ കിനാവടി തെറ്റി വീഴുന്ന നിദ്രാടനങ്ങളിൽ ആഡംബരങ്ങളായി മാറുന്നു തനിമകൾ, താരാട്ടുപാട്ടിൻ ലയങ്ങൾ. കാമവും പൈതാഹവും മാത്രമെത്ര നൂറ്റാണ്ടായി വളർന്നു നിൽക്കുന്നു. കാലങ്ങളെത്ര കഴിഞ്ഞാലും ഓർമ്മയിൽ കാടു നിറഞ്ഞു നിൽക്കുന്നു. കാലത്തെഴുന്നേറ്റു പോവുന്ന കർഷകൻ കാലത്തെ വീണ്ടെടുക്കുന്നു. ഏറെ തളർന്നു പോയിടിലും തീ കത്തിയെരിയുന്ന സൂര്യനെ കാണാൻ फाटलो काळ जियेत फातोडेर उठ्ठा शेतकार सच्चे वरीच. फाटलो काळ जियेत फातोडेर उठ्ठा शेतकार सच्चे वरीच. मातयेतले रगत फाशीत, मातयेतले रगत फाशीत, दुखाची खारसाण पियेत घामान चिंब भिजून उबो आसा शेतकार. मातयेतले रगत फाशीत, दुखाची खारसाण पियेत घामान चिंब भिजून उबो आसा शेतकार. भर दनपारच्या कडार जेन्ना भगभगता पायापोंची जमीन, भर दनपारच्या कडार जेन्ना भगभगता पायापोंची जमीन, न्हिदेल्ले कडेन जेन्ना भंगता फातोडे वयली सपनां, तेन्ना घायल्ली आल्लय लेगीत दिसता ऐशो आरामावरी. कुडीची आनी पोटाची भूक तशीच आसा कितलींशींच वर्सां. कुडीची आनी पोटाची भूक तशीच आसा कितलींशींच वर्सां. काळ मुखार सरलो पूण यादीचें जंगल सोंपून सोंपना. काट्या खुट्यांनी आनी झुडपांनी भरिल्लें तें झाड शकलो ना कोण मारूंक. तें झाड ताणेंच मारलें. तें झाड ताणेंच मारलें फक्त ह्या हावेसान की केन्ना तरी येतलो सुर्याचो लकलकीत उजवाड ताजे जिणेन आनी जोडटलो तो ह्या पृथ्वीचेर जैत. आतां ताजे मुखार कितलेशेच प्रश्न.
आतां ताजे मुखार कितलेशेच प्रश्न. किल्लतली काय हांवें लायिल्ली बियां? किल्लतली काय हांवें लायिल्ली बियां? काय शेतान उदक भरून ती मातये भरवण जातली? ताज्या जिवितान ताका जें लुकसाण जालां ताजी साक्ष दितना तो निर्शेला. ह्या निर्शेणेनूय दोळ्याक दोळो लायनासतना काळखान शेता मेरेर तो रातभर कान दीत आसा. ह्या निर्शेणेनूय दोळ्याक दोळो लायनासतना काळखान शेता मेरेर तो रातभर कान दीत आसा. शेकड्यांनी मैल पयस आशिल्ल्या त्या जंगलांत केन्ना तरी म्हाका न्याय मेळत काय? लढायेच्या जाग्यार जशी रक्ताची खातड जाता तशें बिया रुजोवपा खातीर तोय खणटा शेत. धर्तरेचेर करता असंख्य प्रहार. तो म्हणटा हांव पिकयता तें अन्न तुका जगपाक दिता आधार. भूक तान भागयता तेंच तुजी. जिणेंत येता अशें खीण जेन्ना आशिकुशीचे मनीस ओडून व्हरतात सगळें. तुवें वता पावसान खपून जीव ओतून रोयिल्लें शेत. तुमी फक्त धावात नव्या नव्या यंत्रा फाटल्यान नवे करात प्रयोग. पूण मेळटा जेवण खंयच्याय प्रयोगशाळेन? तें तर हांवेंच पिकोवंक जाय. तो करता उगडास फाटल्या काळाचो. आपली सपनां जातली साकार काय ना हें विसरायेर घालूंक तो दिता कान. तेन्ना ताका होलमता आपल्याचेर वाऱ्यार धोलपी शेताच्या कणसाचें आनी चंद्राच्या चान्न्याचें बी एक दुख्ख आसा. आनी तेन्ना ताका होलमता आपल्यावरीच वाऱ्यार धोलपी शेताच्या कणसाचें आनी चंद्राच्या चान्न्याचें बी एक दुख्ख आसा. मल्याळम भाशेंतल्या कवितेचो कोंकणी अणकार आमी निकतोच आयकलो. ह्या उपरांतची ही कविता मराठी भाशेंतली. शेत मजुराच्या पोरी. कवी नामदेव कोळी हांची ही मराठी कविता. कोंकणी अणकार अरुण साखरदांडे हांचो. अकाली शहाण्या होतात शेतमजुराच्या पोरी. पाटी दप्तराच्या वयात येते डोक्यावर शेणाची पाटी. अकाली शहाण्या होतात शेतमजुराच्या पोरी. पाटी दप्तराच्या वयात येते डोक्यावर शेणाची पाटी. त्या नाही धरत हे का पार्लर बिर्लरचा. त्या घासून काढतात घसंड्यानं आपली कातडी. खेळण्यांसाठी नाही रुसत आणि टाळूही शकत नाही विड्या खुरप्यांना. त्यांना नसतात आवडीनिवडी. मेलेलं असतं त्यांचं भुकेचं 6वं इंद्रिय. परकऱ्या पोरी उजवतात अचानक. पिवळे होतात हात अजाणतेपणीच. दुपारच्या सावल्या विराव्यात पावलात इतका अलगद पसरतो काळोख त्यांच्या जगण्यात. बालपण हरवलेल्या पोरी विसरतात खेळायच्या घरघर. त्यांना कुठे वेळ स्वतःसाठी. त्यांच्या जिंदगीलाच लागलीये घरघर. दिवाळी आखाजी पंचमीला भुरगेपणातून शाण्यो जातात शेतमानायच्यो धुवो. पाटी दप्तराच्या पिरायेचेर येतात तांच्या तकलेर शेणाची पाटी. केन्नाच धरिनात त्यो हट्ट पार्लर बिल्लरचो. त्यो घासून काडटात काथ्यान आपली कात. खेळणी जाय म्हूण ती केन्नाच रडनात आनी ना म्हणूंक शकनात कोयते आनी खुरप्यांक. तांकां आसनात कसल्योच आवडी निवडी. मेल्ले आसता तांचे भुकेचे 6वें इंद्रिय. घागऱ्यांत आसतनाच तांची लग्नां जातात अचकीत. हळडुवे जातात तांचे हात नेणटेपणांतूच. दनपारच्यो सावळ्यो पावलांनी विरच्यो तश्यो हळूच भरता काळोख तांचे जिणेंत. भुरगेपण शेणिल्ल्यो धुवो विसरतात खेळप नाचप गरबर. तांकां खंय आसता वेळ आपले खातीर. तांच्या जिणेकूच लागल्या घरघर. दिवाळेक चवथीक आनी पंचमीक उजवाडान भरतात
ती पापायचे मातयेघर. उद्वस्त स्वप्नां सारकी करून त्यो उडून वतात भुर्र करून. तांकां खबर आसता एक सत, मानायांच्यो धुवो मानयाच्याच घरांत. देखून त्यो उडनात हवेत, जल्मभर भोंवत आसता रावतात सुखाच्या सोदांत. शेतमानायाच्यो धुवो गरीब गायो कश्यो मोन्यांनी आपणायतात अनवळखी खुटो. मानून घेतात आपल्याच वाट्याचो भोग. रातीचो दीस करीत भोगतात आपलीच कादय. नांगरतना सोदून काडटात सड आनी फातर. कापसाची बोंडां काळीत जातात बेजार. भाताच्यो पाटल्यो वाऱ्यार वतना विनयतात वाऱ्याक. भाटकाराचे भात भरपूर पिकचे म्हूण पावसाक घालतात गाराणें. वाटेवयले इंगळे पांया पोंदा माड्डीत ती गायतात सावळेचीं गितां. शेतां मदल्या मेरांचेर माती थापटीत मरसर घाम गळयतात शेतमानायांच्यो धुवो. अरुण साखरदांडे हांणी केल्लो हो कोंकणी अणकार मराठी कवितेचो तुमी निकतोच आयकलो. सर्वभाषा कवी संमेलनांतली ह्या उपरांतची ही कविता सिंधी भाशेंतली. जया जडवानी हांची सिंधी कविता बेचारू और तू. कोंकणी अणकार शीतल साळगांवकार हांणी केला. बेचेहरा और तू. मुंहिंजे घर में दादीअ जो हिकु फोटू हूंदो हो. मूं ॾिठी हुई पर मूंखे कुझु यादि न हो. संदसि नक में ॻाढ़े मणी जी नथ हूंदी हुई. चवंदा आहिनि हूअ हिकु सुठी औरत हुई. हुनखे मुंहं में ज़बान न हूंदी हुई. कोई कुझु बि चएसि हर वक़्तु खिलंदी हुई. कपिड़ा एतिरा वेकरा पाईंदी हुई जो पाण उन में ॾिसण में ई न ईंदी हुई. चौंठ खां ॿाहिरि हुन कॾहिं पेर न रखियो. ॿार ॼणींदे हुननि खे वॾो कंदे घर खे सुर्ॻु ठाहिण जी कोशिश में हूअ आहिस्ता आहिस्ता गुम थी वई. एतिरी जो हुन जा कपिड़ा घर में घुमंदा हुआ पर संदसि चहिरो ॾिसण में न ईंदो हो. ख़ैर उन जी ज़रूरत बि कान हुई. जंहिं घर में आई उतां ई मरी निकिती. कॾहिं कंहिंखे ख़बर न पई त हूअ मरी वेई हुई मरण खां घणो पहिरीं. मुंहिंजी माउ हिकु ख़ुददार औरत हुई. कंहिंखां कुझु घुरंदे हुनखे ख़ासी तकलीफ़ थींदी हुई. असुर खां राति ताईं घर जे जंड में घुमंदे हुन जा घणेई अहसास अटो थी विया. जंहिंजी मानी हूअ रोज़ पचाईंदी ऐं खाईंदी हुई. ॻोढ़नि जो लूणु ऐं कावड़ जा मिर्च विझी. हूअ पतलून न सलवार पाईंदी हुई. हूअ बाबा सां विढ़ंदी ऐं मार खाईंदी हुई. हुन जी अखियुनि मां ॻोढ़ा न निकिरंदा हुआ. हूअ ॻोढ़नि जे जबल ते बि खिलंदी हुई. पर कॾहिं कॾहिं पाणीअ जे टब में देरि ताईं पंहिंजो पाण ॾिसी. म्हज्या पोरण्या घरान आजयेचो फोटू लायिल्लो. हांवें तिका पळयल्या पूण कांयच याद ना तिच्या तांबड्या खड्याच्या पिलये बगर. सगळीं म्हणटालीं ती शेगुणी बायल आसली. तिच्या तोंडांतल्यान उतरां येनासलीं. कोणें कितेंय म्हणूं ती हांसत रावताली. कपडे इतके सदळ घालताली की तातूंत तीच दिसनासली. 4 वण्टींच्या भायर तिणें केन्नाच पावल घातलें ना. जल्माक आयिल्ल्या भुरग्यांची बरी कुयदाद करप आनी घराचें गोकूळ करप होच तिचो हावेस आसलो. ती ल्हव ल्हव घरान भोंवताली. तिचें मुखामळ दिसनासलें. तिचे कपडे घरान भोंवताले. तिच्या मुखदर्शनाची कोणाकूच गरज नासली. ज्या घरान ती आयली त्याच घरान ती मेली. कोणाकूच कांयच दिसलें ना. ती तिचे जिणेक खूब पयलीं मेल्ली. म्हजी आवय आसली स्वतंत्र विचाराची आनी मानाची. म्हजी आवय आसली स्वतंत्र विचाराची आनी मानाची. कोणाक कडेच कितें मागपाक तिका त्रास जातालो. दिसभर ती घराच्या दात्यान घुंवताली. तिच्या मनांतल्या हावेसांचो त्याच दात्यान चुरो जाल्लो. त्याच चुऱ्याची भाकरी ती भाजून खाताली दोळ्यांतल्या दुखाचें मीठ आनी तिडकीची मिरसांग घालून. ती पलतून न्हू सलवार घालताली आनी ती झगडोन गोवाचो मारूय खाताली.
तरी ती रडनासली. रडपाचें सोडून खूब हांसताली. केन्ना केन्ना ती बालदेंतल्या उदकाक खूब वेळ पळयत बसताली. कोण जाणा ती थंय कितें सोदताली. बायले कडेन एक रिती रिवाजाचें पुस्तक आसता. जेन्ना म्हजें लग्न जालें तेन्ना आवयन म्हाका तें दिलें. तेची पानां झिडझिडलेलीं आनी निखळलीं. तिणें सांगलें, हें पुस्तक अशेंच सांबाळ आनी फाल्यां तुजे धुवेक दी. ताजे जिणेचें सार्थक जातलें. जशी तुज्या सारकी म्हज्याय दोळ्यान दुकां आसलीं आनी ती व्हडल्या व्हडल्यान हांसूंक लागली. ती न्हू तिच्या भितरली बायलेचें रूप. हांवें पयलेच रातीक हें पुस्तक पिजलें. पूण प्रत्येक बायलेचे जिणेन हे सगळे कायदे लादलेले. आज हांव सलवार न्हू जिन्स पॅन्ट घालतां. तरेकवार जिन्नस रांदतां. कसले कपडे घालूं, कसले पर्स घेवं हें हांवूच थरयतां. पूण हांव खंय वचूं आनी खंय नाका, खंयचें काम करूं आनी खंयचें नाका, कोणा कडेन उलोवं आनी कोणा कडेन नाका हें घरांतलीं मनशां ठरयतात. वरांचीं वरां आरशा मुखार उबें रावन हांव म्हजें रुपणें रंगयतां. समजोवपाचें हांव कितें तरी लिपयतां. भितरल्या भितर केन्ना हांसतां, केन्ना रडटां, केन्ना आयदनां आपडटां. आवय विचारल्यार तेन्ना हांसतां. खूब सोदतां पण केन्नाच मेळना एका प्रश्नाचें उत्तर. इतकी कित्याक हांसता आमच्या देशाची ही बायल? आनी खंय वयता आसत आपलें रूप दाखय लिपय करत आपल्याच भितर शेणलेली ती बायल. सिंधी कविता आनी तिचो कोंकणी अणकार आमी निकतोच आयकलो. संथाली भाशेंतली ही कविता गुहिराम किस्कू हांची. इपील कोतान लागीत. आयकुया हे कवितेचो कोंकणी अणकार. अणकार करपी राजश्री सैल. अनोढ़े रेयाग ᱧᱩᱛᱩᱢ इपिल को आतांग लागिद ñel ñel तेगे साड़ीम भुगे एना तीन कोड़े चोंग दा झुई झुई कांत लादुड़ेना हाडे हाडे हसोड़ ᱧᱩᱨᱮᱱᱟ खुंटी मिदबार ओबोरेना साड़ीम तीती सापाप सावता तिय तिपिय गावता खुंटी टेघान कातेत साथे ठेलाव राकाब रेना रिका केचा कांत रे बेरेल हासा हेपेरावाते तपा सोजे मारे ठंट चेतान गुछी बुसुब चापात राकाबो काना सार्दी सितुंग रे सार्दी को दालोब छानु बाडोही बेड़ाई तारासिनेना आचकागे पुछिम कोंड्रेना नासे नासे होय लेबेट लेबेट तेगे लेबेट हुजुरेना थापायेना मधुन खुंटी कांट चोटा ते तोपायेना नावा बुसुब कमिये को कोतेनेना पुटुरेना को गोंठे हाद्रु एना को हाडे नाडे काउडी आर हॉर्मो दाड़े खाडबावेना बनाडके पळयता पळयता तणाच्या पाख्याक पुराक पडलो. पावसाच्या बारीक वावझडींनीच मातयेची वणत हांगा थंय व्हांवन गेली. कांय खूट गळून पडले. तणाचे मोव पाखे सकयल देंवले. पळयता पळयता तणाच्या पाख्याक पुराक पडलो. पावसाच्या बारीक वावझडींनीच मातयेची वणत हांगा थंय व्हांवन गेली. कांय खूट गळून पडले. तणाचे मोव पाखे सकयल देंवले. हाताक हात मेळून चोंब्या चोंब्यांनी सगळे एकवटीत जाले. पाखे उबारून पाखे घटमूट करूंक धडपडले. फुटिल्ल्या वणटीक ताजी माती थापून तांकां उबे केले. पोरन्या त्या घराच्या हाट्याक तणाच्यो पेडयेन पेडयो उडोवन उडोवन चडयल्यो. पेडयेन पेडयो उडोवन उडोवन चडयल्यो. तापत्या वतात फिशाल कारागिरांनी तण जुस्त बसयलें हातुळ्ळें. तापत्या वतात फिशाल कारागिरांनी तण जुस्त बसयलें हातुळ्ळें. सांज जाली. अस्तंतेच्या कोनशांतल्यान अचकीत जोराचो वारो व्हांवलो. कोनशांतले खांबे मोडून पडले. मातये वणटी सयत. तणाच्यो पेडी मातये भरवण जाल्यो. कामगार सकयल पडले. तांची धोपरां सोल्लीं. हांगा थंय सगळीं धाडावलीं. कमाय आनी कश्ट, वेळ आनी ताकत मातये भरवण जाली. कुदळीच्या मारान मातयेच्यो वणटी देंवयल्यो. ल्हव ल्हव त्यो व्हांवन गेल्यो. घराचें नांव निशाण पुराय पुसून गेलें. सगळे वांगडी परत एकदा उदक माती कालोवंक लागले.
परत बुनयादीच्या फातराचेर नवी वणत उबारली. सगळे वांगडी परत एकदा उदक माती कालोवंक लागले. परत बुनयादीच्या फातराचेर नवी वणत उबारली. तयार जालें ल्हानशें सोबीत सुंदर नवें एक घर. तयार जालें ल्हानशें सोबीत सुंदर नवें एक घर. स्वागत करूंक लागलें मळबांतल्या नखेत्राचें. स्वागत करूंक लागलें मळबांतल्या नखेत्राचें. नखेत्रां नखेत्रां ल्हवच येवन सुस्त पातळ्ळी घराच्या तणाच्या नव्या ताल्ल पाख्याचेर. घराच्या तणाच्या नव्या ताल्ल पाख्याचेर. सर्व भाषा कवी संमेलन 2022 अंतर्गत निमाणे कडेन 2 हिंदी कविता. ना सुलगती रात ना दिन आंसुओं से भीगते. डॉक्टर विष्णू सक्सेना हांची ही हिंदी कविता. आयकुया तिचो कोंकणी अणकार. अणकार करपी सरस्वती नायक. ना सुलगती रात ना दिन आंसुओं से भीगते. प्यार के बदले अगर तुम प्यार देना सीखते. प्यार के बदले अगर तुम प्यार देना सीखते. हमने जब भी गुनगुनाई नेह की आसावरी. खुद ब खुद बहने लगी तब शब्द की गोदावरी. एक सुखद स्पर्श पाकर गीत अनगिन हो गए. देह तो जगती रही मन प्राण दोनों सो गए. देह तो जगती रही मन प्राण दोनों सो गए. मुँह छिपाते ना उजाले ना अंधेरे रीझते. मुँह छिपाते ना उजाले ना अंधेरे रीझते. प्यार के बदले अगर तुम प्यार देना सीखते. ना सुलगती रात ना दिन आंसुओं से भीगते. प्यार के बदले अगर तुम प्यार देना सीखते. गोद में सर रख के मेरा तुम जो देते थपकियाँ. आंसुओं को पोंछ देते बंद करते सिसकियाँ. धड़कनों सांसों निगाहों ने निभाया हर धर्म. पर तुम्हारे एक ही जुमले ने तोड़े सब भरम. फूल मुँह ना फेरते फूल मुँह ना फेरते. कांटे न दामन खींचते. प्यार के बदले अगर तुम प्यार देना सीखते. ना सुलगती रात ना दिन आंसुओं से भीगते. प्यार के बदले अगर तुम प्यार देना सीखते. एक तितली फूल के कहती है जब कुछ कान में. ना धुमसपी रात ना दिसूय दुकानी भिजपाचे. मोगाच्या बदला तूं मोग दिवंक शिकिल्लो जाल्यार. ना धुमसपी रात ना दिसूय दुकानी भिजपाचे. मोगाच्या बदला तूं मोग दिवंक शिकिल्लो जाल्यार. जेन्ना केन्नाय आमी मोगाची आसावरी गुणगुणली. आपसुकूच शब्दांची गोदावरी व्हावूंक लागली. जेन्ना केन्नाय आमी मोगाची आसावरी गुणगुणली. आपसुकूच शब्दांची गोदावरी व्हावूंक लागली. एका सुखाच्या स्पर्शान कवनां अगणीत जालीं. शरीर जागृतच उरलें. मन प्राण मात निद्रिस्त जालें. एका सुखाच्या स्पर्शान कवनां अगणीत जालीं. शरीर जागृतच उरलें. मन प्राण मात निद्रिस्त जालें. उजवाड नासलो तोंड लिपोवचो ना काळोखूय भुलोवपाचो. मोगाच्या बदला तूं मोग दिवंक शिकिल्लो जाल्यार. उजवाड नासलो तोंड लिपोवपाचो ना काळोखूय भुलोवपाचो. मोगाच्या बदला तूं मोग दिवंक शिकिल्लो जाल्यार. मांडयेर म्हजी तकली घेवन तूं जेन्ना थापटितालो. दुकां पुशीत म्हजी हुणक्यांक म्हज्या थांबयतालो. मांडयेर म्हजी तकली घेवन तूं जेन्ना थापटितालो. दुकां पुशीत म्हजी हुणक्यांक म्हज्या थांबयतालो. हड्ड्याची धडधड स्वास नदरेन निभायलो प्रत्येक धर्म.
पूण तुज्या एका उतरान तुटून गेले सगळे भ्रम. हड्ड्याची धडधड स्वास नदरेन निभायलो प्रत्येक धर्म, पूण तुज्या एका उतरान तुटून गेले सगळे भ्रम. घुवणायची नासली तोंड फुलां, ओडचे नासले काटे पदर, मोगाच्या बदला तूं मोग दिवंक शिकिल्लो जाल्यार. घुवणायची नासली तोंड फुलां, ओडचे नासले काटे पदर, मोगाच्या बदला तूं मोग दिवंक शिकिल्लो जाल्यार. जेन्ना एक फुलपाको सांगता फुलाच्या कानांत कितें, तेन्ना समजुचें वसंत ऋतू फुल्ला पडंग रानांत. जेन्ना एक फुलपाको सांगता फुलाच्या कितें कानांत, तेन्ना समजुचें वसंत ऋतू फुल्ला पडंग रानांत. स्पर्शूय केल्यार फातराक जर तुवें, जाल्यार तोवूय जावपाचो देव. करपाचें तुजी चुकी माफ, तुज्यो फाटल्यो फुडल्यो चुको पदरान घेवपाचें. स्पर्शूय केल्यार फातराक जर तुवें, जाल्यार तोवूय जावपाचो देव. करपाचें तुजी चुकी माफ, तुज्यो फाटल्यो फुडल्यो चुको पदरान घेवपाचें. म्हज्या काळजा भितरले घाय तुका दिशिल्ले जाल्यार, मोगाच्या बदला तूं मोग करूंक शिकिल्लो जाल्यार. म्हज्या काळजा भितरले घाय तुका दिशिल्ले जाल्यार, मोगाच्या बदला तूं मोग करूंक शिकिल्लो जाल्यार. सर्व भाषा कवी संमेलनात ही निमाणी कविता हिंदी भाषेतली डॉक्टर राजेंद्र गौतम हांची वृद्धा पुराण. डॉक्टर राजेंद्र गौतम हांचे हे हिंदी कवितेचो कोंकणी अणकार केला राधा भावे हांणी. मैं जो गीत आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ, उसका शीर्षक है वृद्धा पुराण. दो बुढ़िया आपस में बात कर रही हैं. एक बुढ़िया अपने बेटे की चिट्ठी का हवाला देती है, उसके आने का, चिट्ठी के आने का. और ये संवाद कैसे आगे बढ़ता है गीत में देखिए. मझले की चिट्ठी आई है ओ मित्री की माँ. मझले की चिट्ठी आई है ओ मित्री की माँ. परदेशों में जाकर भी वह मुझको कब भूला. परदेशों में जाकर भी वह मुझको कब भूला. पर बच्चों की नहीं छुट्टियां आना मुश्किल है. वह तो मुझे बुला ही लेता अपने क्वार्टर पर. अरे सोच कब लगता मेरा दिल्ली में दिल है. परदेशों में जाकर भी वह मुझको कब भूला. पर बच्चों की नहीं छुट्टियां आना मुश्किल है. वह तो मुझे बुला ही लेता अपने क्वार्टर पर. अरे सोच कब लगता मेरा दिल्ली में दिल है. भेजेगा मेरी खांसी की जल्दी यही दवा. मझले की चिट्ठी आई है ओ मित्री की माँ. अब इसे सुनकर दूसरी महिला भी कुछ कहने को उत्सुक हुई है, और वह भी अपने बेटे की कीर्ति गाथा गाना चाहती है. मेरे बड़के का भी खतरी परसों ही आया. मेरे बड़के का भी खतरी परसों ही आया. तू ही कह किसके होते हैं इतने अच्छे लाल. उसे शहर में मोटर बंगला सारे ठाठ मिले. उसे शहर में मोटर बंगला सारे ठाठ मिले. गांव नहीं पर अब तक भूला आएगा इस साल. गांव नहीं पर अब तक भूला आएगा इस साल. और टूटा छप्पर करवा देगा. टूटा छप्पर करवा देगा अब की बार नया. मझले की चिट्ठी आई है ओ मित्री की माँ. पहली बुढ़िया और प्रशस्ति गान करना चाहती है अपने बेटे का. आगे मित्रीचे आई मदल्याची चीट आयल्या. परमुलखांत केलो तरी तो म्हाका खंय विसरला. आगे मित्रीचे आई मदल्याची चीट आयल्या. पूण भुरग्यांक सुटीच ना. येवप कठीणच ताका. म्हाका आपयतलोच आसलो तो आपल्या कॉटसांत. म्हाका आपयतलोच आसलो तो आपल्या कॉटसांत. पूण पळय म्हजें तरी कशें लागतलें दिल्लीत तें मन. पूण पळय म्हजें तरी कशें लागतलें दिल्लीत तें मन. बेगीनच धाडटलो तो हांगाच म्हाका खाकेचें वखद. बेगीनच धाडटलो तो हांगाच म्हाका खाकेचें वखद. म्हज्या व्हडल्याचें पत्र पयरूच आयलां म्हाका. म्हज्या व्हडल्याचें पत्र
पयरच आयला म्हाका तूंच सांग इतले बरे भुरगे कोणाक तरी लाभतात. शारांत ताका मोटार बंगलो सगळे थाट मेळ्ळ्यात. शारांत ताका मोटार बंगलो सगळे थाट मेळ्ळ्यात. विसरूंक ना तो पूण आजुनूय ह्या गांवाक. येतलो ह्या वर्साक मोडिल्ले पाखे बांदतलो ह्या खेपेक नव्यान. मोडिल्ले पाखे बांदतलो ह्या खेपेक नव्यान. एक गजाल मात मित्रीचे आई कळच ना. एक गजाल मात मित्रीचे आई कळच ना. कित्याक सगळे व्हडले धाकटे मदले पावले देशा परदेशांत. बडी खाट गोबर थुकपात्र आमच्या नांवार केल्यात. बडी खाट गोबर थुकपात्र आमच्या नांवार केल्यात. चीट पत्रां तारो भोंवतात घराघरांनी घेवन रकाद. चीट पत्रां तारो भोंवतात घराघरांनी घेवन रकाद. हांगा उरल्यात मोतीबिंदू वो संधिवात आनीक दम्याची पिडा. हांगा उरल्यात मोतीबिंदू वो संधिवात आनीक दम्याची पिडा. राधा भावे हांणी केल्लो हिंदी कवितेचो हो कोंकणी अणकार तुमी निकतोच आयकलो. प्रजासत्ताक दिसाचे पूर्व सांजेर हे आशिल्ले सर्व भाषा कवी संमेलन 2022. सृजनाचो हो उत्सव म्हळ्यार कवी संमेलन. प्रत्येक भारतीयाक आपली भास ही प्रिय. तेच वांगडा प्रिय भारतीय भाशीक एकचार. हेच तत्व मुखार दवरून सगळ्यांच्या जिणेंतलें हित आनी सूख जपता आकाशवाणी आपलें तत्व घेवन बहुजन हिताय बहुजन सुखाय. येवच्या वर्सांनी दर एकट्याच्या जिणेंतलें सूख ह्या कवितेंच्या झेल्या सारकेंच परमळीत जावं. फुडल्याय वर्सा सर्व भाषा कवी संमेलनाचो तुरो असोच सजोवया आकाशवाणीचेर. सर्व भाषा कवी संमेलन 2022 हांगा संपन्न जाता. प्रजासत्ताक दिसाची सगळ्यांक परबीं भेटयता हांव आकाशवाणीची ज्येश्ठ निवेदिका उषा नायक आनी म्हजे वांगडा आकाशवाणीच्यो कार्यक्रम अधिकारी आनी ह्या सर्व भाषा कवी संमेलनाची निर्मिती करपी सिंथिया रेगो. नमस्कार.